सुरुवात करूया सर. तुमचे तसे स्वागत जाल्लें आसा आणि विषय हळूहळू कळटलो आमकां नेमकं कितें आहा तो. काही प्रश्न हांव विचारतलो, काही गोष्टी सर सांगतले ते आमी लक्ष दिवन आयकुया. तर सुरवातीक प्रश्न तुमचे कडल्यानूच सर की तुमी प्राणी मित्र आसा आणि आमचो समाजूय सगळो प्राणी मित्र. आमकांय भुरग्यांक सगळ्यांक आवडटा सगळी जनावरां पाळीव आणि अशे सगळे प्रकारची. तर आमी जेन्ना प्राणी आपलो मित्र करता तेन्ना खंयच्या प्राण्या कडेन आमी चड लागीं वचपाक जाय आणि खंयच्या प्राण्या कडल्यान आमी पयस वचपाक जाय, मातशें आमकां सांगचें. तशें जर पळयलें जाल्यार प्राणी मित्र हाजो अर्थ प्राण्यांच्या लागीं वचपाकूच जाय अशें कांय ना. आता जर तुम्ही इतल्या हजारो वर्षांची परंपरा जर पळयली जाल्यार मनशाच्या सगळ्यात लागीं प्राणी कोण आसा, कोणाक खबर आसा? तर साधारण कुत्रो आणि गाय हे दोन प्राणी जे आसा हे मनशाच्या आज पर्यंत सगळ्यात लागीं रावल्ले आसा. आणि ताच्या नंतर बाकी पाळीव प्राणी आसा जे दुकर आसतले, कोंबयो आसा, काही भागांत सशे आसतले, वेगळे वेगळे हितून काही म्हशी आसा. जर काश्मीर लडाख भागान गेले जाल्यार याक आसा, बोकड्यो आसा, मेंढ्यो आसा. ओके, तर अशे वेगळ्या वेगळ्या हाज्या लागून. पूण साधारण जर तुम्ही इतिहास जर पळयलो जाल्यार सगळ्यात खंय ओल्डेस्ट प्राणी जो मनशाच्या लागीं आयलो तो म्हणजे कुत्रोच. तर जेन्ना आमी प्राणी मित्र ही संकल्पना मांडटा तेन्ना मनशान ते प्राणी जेन्ना आपले मैत्री केली ती आपल्या स्वार्था खातीर केली. म्हणजे कुत्रो जाल्यार आपले रक्षण जावं शकता, किंवा घरान कोणी आयलो जाल्यार वन्य प्राण्यापासून रक्षण, किंवा आपले बोकड्यो आसा, गोरवां आसा तांचे रक्षण, अलार्मिंग मेनली. आणि गाय जी आसा ही साधारण दूध आणि हेच्या खातीर केली. तर आताची परिस्थितीन गोष्टी कितें वेगळे जावं शकता, कारण त्या वेळार स्वार्थ अशें म्हणपा पेक्षा जो आपलो व्यवसाय आसा, आपले घर आसा हेच्या खातीर तो एक व्यवस्था म्हणून तांणी केल्ले. पूण आताची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार आता आमचे कडेन खूब वेगळ्यो गोष्टी आसा, टेक्नॉलॉजी वाडलेली आसा. सो आमकां विचार करचो पडटलो की प्राणी मित्र म्हणजे तांकां प्राण्यांक आमी पोसप हेजो अर्थ प्राणी मित्र असो जाता असो ना. पूण ज्या ज्या जाग्यार जे जे प्राणी आसा त्यांचेय कल्याण जावचें. आमी जशें म्हणटा सर्वे भवन्तु सुखिनः, म्हणजे जशें आपले बरें जावचें तशें बाकीच्या लोकांचेय बरें जावचें. प्राणी मित्र आसा किंवा जे भूतदया आसा म्हणजे प्राणी आसत, झाडां आसत, सगळ्यांचे बरें जावचें इतले जरी आमी तितून भितर हे दवरलें जाल्यार म्हाका दिसता आमकां प्राणी मित्र आमी जावंक शकता अशें. बरें उत्तर आशिल्लें सर. थंयच फुडें वयता आसतना आमी म्हटलें आतां की आमी प्राणी मित्र जावपाक शकता आणि खंयचो प्राणी आसता तो आमी डिसायड करता. बट प्राण्यांचोय मनुष्य मित्र आसता काय? म्हणजे आतांचे रिसेंटली उदाहरणां जे कुत्र्यांनी भुरग्यांक खाल्लें, रॉटवायलराचे आमी उदाहरण अटॅक बीन पळयलें, न्यूजार आयकलें. तर जनावरांचो म्हणजे प्राण्यांचो मनुष्य मित्र आसूं शकता काय? कशें आसा की नेचर जर पळयलें, निसर्गाचो जर आमी दृश्टिकोन पळयलो जाल्यार प्राण्यांचो मनुष्य हो शत्रू ना. मैत्री आसूं शकता की ना हो फुडलो भाग आसा, पूण मुख्यत्वे करून खंयचोच प्राणी मनुश्याक आपलो शत्रू मानना. आता कसो आसा, प्राण्यांचे एक साधे सोपे तांचे कडेन एक निसर्गान दिल्ली तांचे कडेन शिकवण आसा. म्हणजे कितें, आपल्याक जर कोणें त्रास दिलो, आपल्याचेर कोणें हल्लो केलो, आपल्याक जर कोणी खावपाक आयलो, मारपाक आयलो जाल्यार ताजो प्रतिकार, डिफेन्स म्हणटा तो नेटान करप. ताज्या खातीर त्या प्राण्यांचो जीव गेलो जाल्यार सुद्दां ते फाटीं फुडें पळयना. हो निसर्गाचो रूल आसा, त्या प्रमाण प्राणी वागता. सो ताका लागून जर तुमी पळयलें की खंयचोच प्राणी जो आसा हो कारणा शिवाय दुसऱ्या प्राण्यांचेर, दुसऱ्या मनशाचेर हल्लो करिना. आता तुम्ही म्हणटले की रॉटवायलराचो जो उदाहरण आयलें, किंवा बाकी आता कुत्र्यांचे, किंवा रॉटवायलराचे कित्याक जे स्ट्रे डॉग्स आमी फेरल डॉग्स म्हणटा, जे आपल्या सोसायटीन आसता, रस्त्यार आसता आणि ते ग्रुप करता आणि तांणी भुरग्यांचेरूय हल्ले केल्ले आता उदाहरणां आमकां मेळपाक लागली.
सो ताज्या फाटली कारणां कितें ही आमकां सोदून काडची पडटली, सायंटिफीक कारणां. आयज सायन्स डे आसा, ताका लागून प्रत्येक गोश्टी कडेन आमी शास्त्रीय विचार, ताचे फाटले लॉजिकल रिजन. कारण लोकांक कितें दिसता, कुत्र्यांनी भुरग्यांक मारले म्हणजे आतां आमी कुत्र्यांचो कितें तरी बंदोबस्त करुया, अशें रिएक्शन आसप स्वाभावीक आसा. पूण सायंटिफीक कारण कितें, ताजो लॉंग टर्म बंदोबस्त आमकां कितें करचो पडटलो किंवा ताजेर सोल्युशन कितें आसा हो आमकां विचार करचो पडटलो. पूण जर रॉटवायलराचे म्हणजे पाळीव प्राणी जर हल्ले अशें जर आमी म्हणपाक गेले जाल्यार ताच्या फाटल्यान तसो हात हो मनशाचोच आसा. कारण कशें आसा, कुत्रे रॉटवायलर आसा, पिटबुल जे कुत्रे आसा हे मुख्यत्वे शिकारी कुत्रे. सो तांचे जीन्स अशे आसता की ते शिकार करता किंवा अटॅकिंग आसता. आता तांकां जर तशीच शिकवण त्या ओनरा कडल्यान म्हणजे सतत बांदून दवरप आसत किंवा ताका जर कोणाचेर ताणें हल्लो केलो, म्हणजे आतां एक भायल्यान समज एक कुत्रो आयलो किंवा कोणी आनी कितें जनावर आयलें तेजेर अटॅक केलो जाल्यार ताजो जो ओनर आसता तो ताका रिवॉर्ड दिता, म्हणजे खावपाक दिता, खूश जावन की ताणें बरें काम केलें. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी ताज्यान भितर ते हल्लो करपाची किंवा शिकार करपाची वृत्ती आसा ही चड आनी आनी तयार करता. लक्षात येयलें. सो गार्डिंग म्हणजे रक्षण करप हे कुत्र्यांचे मूळ स्वभाव. म्हणजे ते आपल्या एरियाचे सदांच गार्डिंग करता. जंगलान सुद्धा जे जंगली कुत्रे आसा ते सुद्धा तांचो स्वभाव तसोच आसा. पूण ते निसर्गाचो नियम फॉलो करता. हे फॉलो करिना कारण बऱ्यापैकी आमी निसर्गा पासून तांकां तोडलेले आसा. सो तो एक बेजीक फरक जाता की जंगली प्राणी आणि पाळीव प्राणी हातून भितर हो मेजर डिफरन्स जाता. असो तेका जोडून हांव फुडलो प्रश्न विचारता सर की कुत्र्यांचे वेगवेगळे प्रजाती आसा त्यो आमी पाळटा आनीक अन्य जनावरां आमी पाळटा. उदाहरणार्थ काही घरांनी कासव पाळपाचो ट्रेंड आसा, पायथॉन पाळटा म्हणजे व्हडली व्हडली जिवाणी. पण ती कितपत योग्य, खंयची जनावर आमी पाळपाक जाय किंवा खंयचे पाळप ना? तर तातून भितर परत म्हणजे ह्या हातून भितर 3 कॅटेगरी प्राण्यांच्यो आमी करूं शकता. एक आसा की पाळीव प्राणी. पाळीव प्राणीं भितर सादारण जर जनरली पळयलें जाल्यार तातूंत कुत्रो येता. हांवें तशें सांगलें की कुत्रो, माजर किंवा गोरवां आसा, गोरवां म्हशी किंवा बोकड्यो आसा, मेंढ्यो आसा, हे सादारण एक. आनी कोंबयो ह्या जर पळयले जाल्यार हो आमचो सादारण की एक गांवांत रावपी किंवा शेतकरी आसा तर हेका ह्या शेती आणि बाकीच्या जिवनाक हे सपोर्टीव सगळे प्राणी आसा. सो ते ताज्या वांगडा म्हणजे आमचो देश आमी शेती आधारीत एग्रेरियन इकॉनॉमी म्हणटा जाल्यार ताज्या खातीर आमकां तांचो सगळ्यांचो उपयोग आसा. दुसरो कॅटेगरी आसा जंगली प्राणी. सो जंगली प्राणी जे आसा हाजो जर आमी विचार केलो जाल्यार जंगली प्राणी हे वायल्ड एनिमल शूड रिमेन वायल्ड एनिमल. सो जंगली प्राणी हे जंगलीच उरपाक जाय कारण ताजे वयल्यान आमचे सगळे अस्तित्व आसा. जंगली प्राणी जे आसा हे आमच्या पूर्ण सैमाचे रक्षण करता. जंगल आसत, उदक आसत, सगळे जंगल, जमीन, पाणी हे सगळ्याचे रक्षण हे वन्य प्राणी करता. तिसरी कॅटेगरी जी म्हणली की काही जण आता पाळीव प्राणीं भितर हे सगळे घेवपाक लागले. म्हणजे तातूंत भितर कासव आसा किंवा एक्झॉटिक एनिमल्स म्हणया. एक्झॉटिक म्हणजे कितें, जे भायल्या देशांतल्यान काही आमच्या देशान आयात जाता. स्पेशली आता अजगर, पायथन जो आसा एक्झॉटिक प्राणी आसा. तातूंत कासवान भितरूय जो नॅचरली हांगा मेळटा तोय दवरता थोडे जाण, पूण चड प्रमाणात जो दुकानांनी बी मेळटा ताका म्हणटा आमी रेड इयर्ड स्लायडर. म्हणजे ताजे काना कडेन असो रेड कलर आसता. सो तो सर्रास आता लोक पाळटा. पूण हेच्या फाटल्यान एक आसा की जंगली जे प्राणी आसा किंवा ह्या प्रकारचे जे वन्य प्राणी एक्झॉटिक एनिमल्स आसा ताज्या पासून मनशाक खूप रोग जावं शकता. जर खंयचोय प्राणी जर आमी घरान दवरता, घराच्या लागीं दवरता जाल्यार एक लक्षात दवरपाक जाय की ताज्या पासून खुबशे व्हायरसीस, बॅक्टेरियास, इन्फेक्शन्स ही मनशाक जावं शकता. जातूंतलें एक उदाहरण म्हणजे कासवा पासून जाणारो एक येल्लो फंगस म्हणून कोरोना टायमाच्या शेवटी तो लोकांक जावपाक लागलो. तर असे जे रोग आसा हे जंगली प्राणी आपल्या आंगान घेवन आसता. जंगली प्राणी त्याच्याशी त्यांची जी शरीर आसा त्यांची प्रतिकार शक्ती त्याच्याशी फायट करपाक योग्य आसता. पूण ते मनशा कडेन आयले जाल्यार ते आमकां तो रोग, कोरोनाचे ज्वलंत उदाहरण आसा की जंगली प्राणी किंवा बॅट्स म्हणले ताच्या पासून तो रोग मनशाक जालो.
ओके, तर असे खूपशे रोग हे सगळ्या प्राण्यांमध्ये असतात. तांकां ते काय जायना, ते घेऊन असतात ते व्हायरस बॅक्टेरिया. पण ते जेन्ना आमी मनशाच्या घरान हाडटा, आता तुझे उदाहरण आहा तशे पारवे, कबूतर. कबूतर तर हातूचे सामके व्हडले उदाहरण की मनशांनी एकूच खंयची तरी जंगली प्राण्यांची जात वाडयली, कशी तांकां खावपाक घालूं घालूं. आणि आता कबूतर हो आता फुडल्या हातूंतलो नवीन ते म्हणटा की फ्लायिंग रॅट, म्हणजे कितें उडणारे उंदीर जातले. उंदीर कशे असता न्ही की रोग पसरयता, सगळे नासधूस करता, तशेंच हे कबूतर इन फ्युचर जावपाचे आसा. सो कबुतरा पासून आमकां फुडें सामके सांबाळून रावपाक जाय, कारण खुबशे रोग जे आसा हे कबुतरा आमच्या मनशां भितर स्प्रेड करपाचे आसा. सो बरी माहिती दिली सर. ह्या म्हणजे कितें पाळपाक जाय आणि की त्यापासून आमी पयस रावपाक जाय. आमी सगळ्यांनी लक्ष दिवपाक जाय. कबूतर पयले किंवा आमी दाणे घालपाक रोखडेच रेडी जाता. तर थोडी कॅटेगरी केली, पण काही काळजी घेवपाची आसता. खंयचेय जनावर जेन्ना पाळटा तेन्ना म्हणजे आमकां तेतूंच्यान इन्फेक्शन जाता, बॅक्टेरिया पसरता. हे उदाहरणार्थ लसीकरण आसतलें किंवा तांकां न्हावपाचें आसतलें, अशें कितें कितें काळजी घेवपाक लागता. साधारण जर आमी फार्म एनिमल्स म्हणजे डॉमेस्टीक किंवा पाळीव प्राण्यां भितर जे फार्म एनिमल्स म्हणटा, जातून भितर गोरवां आसा, कुत्रे आसा, बोकडे हांवें सांगले, हाजे गव्हर्मेंटा कडल्यान एक लसीकरणाचो जे सिस्टम आसा, जशें मनशांचो आसता की जन्म जाल्या नंतर हे इंजेक्शन घेवप, मागीर 2 वर्सांचेर एक, 5 वर्सांचेर एक, जे कितें आसा, तशी जनावरांची सुद्धा लसीकरण ही गव्हर्मेंटा तर्फे एनिमल हजबंड्रीच्या फ्री ऑफ कॉस्ट ही दिली वता. पण आमी कितें जाता की स्पेशली इन केस ऑफ गावठी एनिमल्स, गावठी गोरवां आसत, गावठी कुत्रे आसत, कोंबयो आसा, जेंची गावठी जाती आसा, तांकां सहसा काय जायना, म्हणून आमी तें लसीकरण बी करपाचें सोडून दिता. पूण म्हाका अशें दिसता की जर आमकां, कारण कशें आसा की जनावरांची इम्युनिटी बरी आसता, पूण जनावरां ते व्हायरसीस बॅक्टेरिया सतत कॅरी करत आसता आपल्या बरोबर, तांकां काय जायना, पूण तो आमकां येवं शकता. ताका लागून जनावरांचें लसीकरण किंवा तांची काळजी घेवप हे योग्य जे प्रिस्क्रायब म्हणटा आमी ताका, की जशें सजेस्टेड आसा. आमी कोणाकूय विचारूं शकता एक्सपर्टाक की कितल्या इंटरवालान केन्ना करप. सो ते आमकां रेग्युलरली फॉलो करपाक जाय. म्हणजे हांव कितें म्हणटा की तें अशें खूब कठीण ना, कारण कशें आसा, तुमकां जर पयलें आतां कुत्रे, स्पेशली ब्रिडेड डॉग्स, हांकां भरपूर लोक खर्च करता. मनशाक करिना तितलो मेडिकल एक्सपेन्स कुत्र्याक आतां करता. सो ती दुसरी हायट जाली, लक्षात आयलें. पूण जी आमकां जी शक्य आसा आनी जी गव्हर्मेंट किंवा एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंटान जे लावन दिल्ले आसा ते आमकां फॉलो जर केले जाल्यार तेतूंतल्यान खूबसो फायदो जावंक शकता. कारण कशें आसा की एनिमल्स, गावठी एनिमल्स आसात ती हेल्दी केन्ना उरता, तांचो डायट, तांचो दिनक्रम, म्हणजे जशी गोरवां आसा, ही गोरवां पयलीं कशी आसताली की दोंगर सगळो भोंवताली म्हणून ती हेल्दी उरताली. पूण आतां तशें जायना, दोंगर उरोना, कोणाचे जागे आसा, कोण्यान भितर मळ्यान गेली आनी कितें गेली असो सगळो. सो मागीर लोक कितें करता, तांकां सोडीत ना. तुमी विचार करा की गोरवांक जर सोडूना जाल्यार तेंचे हेल्थ बरें उरूंक शकना, ते दूध जे दिता ते सुद्दां हेल्दी आसना. सो अशे लोक सांगता की गोरवां जेन्ना 10 ते 15 प्रकारचो पालो खाता तेन्ना ते जे दूध जे बरें येवपाक जाय तेंच दूध बरें मेळटा, नाल्यार त्या दुधाक कांय अर्थ ना. तर अशें आसा की गव्हर्मेंटान किंवा जे कितें डॉक्टरांनी लायिल्ले आसा लसीकरणाचे हे जे आमकां गव्हर्मेंटान फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटा ते फॉलो करपाक जाय. बाकी हायजीन अशें म्हणून जे कितें हे आसा ते आमी फॉलो केल्यार आमकां दिसता की आमच्या पासून जसो तांकांय त्रास जायना तसो तांच्या पासुनूय आमकां आरोग्याचो तरी त्रास जावचो ना अशें. बरें आसा. फुडें वयता आसतना आमचे भुरग्यांचे पालक आसा किंवा व्हडले मनशांक सेन्स आसता की अरे कुत्र्यांक पाळप ना, ते बुरशे करता किंवा आनी वगैरे वगैरे, भुरग्यां पासून तांकां लांब दवरता. पूण शाळेन येता वयता आसतना भुरग्यांक खंय तरी रस्त्यार कुत्रो दिसता आनी ते मागीर तांकां लागीं करता. कबूतर आसा जाल्यार तांकां कितें तरी दाणे घालता, कुत्र्यांक बिस्कीट घालता. तर हें कितपत योग्य? जर हाज्या खातीर एक कॉन्सेप्ट सांगता हांव की जशें हांवें 3 प्रकारचे सांगले आतां की एक कितें आसा पाळीव प्राणी, दुसरो आसा वन्य प्राणी आनी तिसरो एक्झॉटिक एनिमल.
तशी चौथी एक कॅटेगरी आमच्या भारत देशात जी चढ जाल्या गोंयांत सुद्दां दिसता की स्ट्रे एनिमल्स. म्हणजे ती कोणाच्याच मालकीची ना, ताजेर मालकी कोणाचीच ना, किंवा मालकी आसा पण गोरवांच्या बाबतीत कशें जाता की ती मालकी आसा अशें म्हणटा ते, पण ती रस्त्यारूच सोडून दिल्ली असता. कुत्र्यांची तर मालकीच नासता कोणाली, कुत्रे अशेच सोडून दिल्ले असता. स्ट्रे कॅट सुद्दां आसा, म्हणजे माजरां अशी खूब आसा जेंची कोण, कारण चडशी माजरां असता ती घरान रावना, ती खंय तरी भोंवत असता. आता अशे जनावरांचे करप कितें? अशा जनावरांकडे वॉट इज द आमचो ताज्या वांगडा बर्ताव किंवा आमच्या ताज्या वांगडा कितें ट्रिटमेंट आसूं शकता. सो एक जर पळयलें की प्रत्येक एनिमलाकडे आमी वेगळ्या नजरेन पळोवपाक जाय. कारण म्हाका दिसता कुत्र्यांचो विशय इतलो ज्वलंत आसा, लोक म्हणटा आतां हांकां कुत्र्यांक मारून उडोवया आनी कितें वेगळ्या वेगळ्या गोष्टी सांगता. तर प्रश्न आसा ताजेरूच हांव उत्तर दिता, कारण बाकीचो खूब व्हडलो विशय आसा तो की भुरग्यांनी स्पेशली हांचे कडेन कशे नजरेन पळोवप. आता एक आसा की खुबशे कडेन जर आयकलें की स्ट्रे डॉग्स कुत्रे ग्रुप करून ते हल्ला करता ल्हान भुरग्यांचेर. तर ताच्या खातीर सगळ्यात उपाय एक कितें की भुरग्यांच्या मनान ह्या जनावरा बद्दल घृणा आसपाक जायना, हेट्रेड आसपाक जायना. दे शूड नॉट हेट एनिमल्स. म्हणजे तुमकां आमच्या घरा कडलें शेजाऱ्याचें उदाहरण सांगता. आमच्या शेजारी हालींच एक ल्हान भुरगो आयलो आनी ताच्या घरांत ताणें कितें सांगलें, म्हजो चलो जो आसा वो थंयच्या एरियेन जे कुत्रे आसा ताज्या वांगडा फ्रेंडशीप आसा, तांकां खावपाक घालता केन्नाय कितें, रेग्युलर अशें न्ही पूण ताजें हें. तो जेन्ना भुरगो आयलो ताका ताज्या आवय बापायन कितें सांगलें, हे सकयल जे सगळे कुत्रे आहा ते पिसाळलेले कुत्रे, ते महाराष्ट्राचे थंयच्यान येयले ती, हे सकयल्ले सगळे जे कुत्रे आहा ते पिसावल्ले कुत्रे, सो तुमी वाटे वचना ना तेज्या. ओके, थंय पर्यंत सुद्दां ओके आहा. तो येता वता कितें करता, फातर मारता. आपल्या हातान जर बडी असली, 5-6 वर्सांचोच भुरगो आसा, बडी असली जाल्यार तांकां तो मारपाक वयता. आता चुकून तो एकटो जर सापडलो जाल्यार ते शुवर ताजेर हें करतले. तर अशें आसा की जर तांकां तुमी हेट्रेड शिकयली जाल्यार इन रिटर्न हेट्रेडूच मेळटली. हाज्या खातीर उपाय कितें? तर म्हाजो कॉन्सेप्ट जो आसा हांव सतत सगळी कडेन सांगता की कम्युनिटी एनिमल्स. कम्युनिटी एनिमल्स म्हणजे कितें, लोक आतां तुमी पळयलां आसतलें की थोडे दुसरे टॉक आसा की भरून सगळे जेवण व्हरता आनी कुत्र्यांक घालीत वयता. खंयच्यान तरी येता कोण तरी, कळ्ळें, तिस्कार आतां फोंडा तिस्क एरियान एक आसा बायल, ती येता आनी सगळ्या कुत्र्यांक थंयच्या एरियेन जेवण घालता वयता. मागीर तशीच ती वयल्या बाजारान वयता, सिल्वा नगरान वयता, अशें 4-5 कडेन ती, आनी लोकां कडल्यान ती डोनेशन घेवन सगळे शीत बीत करून ते सगळ्यांक घालता. अशें फोंड्यान 5-6 जाणां आसा. अशें गोंयान हे एक्चुअली सुरवात जाली हेजी कोरोना टायमार, जेन्ना सगळीं हॉटेलां बंद जाली, लोक घरान आसले, सो रस्त्या वयले कुत्रे, रस्त्या वयली जनावरां उपाशी पडपाक लागली. सो त्या वेळार मागीर हो कॉन्सेप्ट आयलो की फिडींग स्ट्रे डॉग्स. पूण म्हाजो म्हणणें आसा की आतां कितें जाता, त्या एरियेन जे रावपी लोक आसा तेंच्या आंगार हे कुत्रे वयता. ती एकटी बायल येयली जाल्यार तिची फ्रेंड ते, बाकी सगळ्यांच्या आंगार वयता. पूण पयलीं कशें आसतालें की कम्युनिटी डॉग्स किंवा कम्युनिटी एनिमल्स म्हणजे कितें, त्या कम्युनिटीन रावन ते जे लोक रावताले तेंचे ते फ्रेंड आसताले, तांकां केन्ना त्रास करनाशिल्ले. सो म्हाका अशें दिसता की जर आमकां स्ट्रे डॉग्सांचें पॉप्युलेशन कमी करपाक जाय जाल्यार एक तर तांचे ऑपरेशन्स, जे पेटे रावपाक जायना ते करपाक जाय. पूण ताचे फुडें वचून आमकां एक अशें दिसता की कितें करचें पडटलें आमकां, की हांव म्हणटा की तांचे कडेन फ्रेंडशीप करपाची अशें ना, पण हेट्रेड तरी आसपाक जायना. एक दुसरी गोष्ट, कम्युनिटी शूड टेक केअर ऑफ कम्युनिटी डॉग्स. भायल्यान कोण तरी येवन तांकां खावपाक घालता, अगेन कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट जाता. सो म्हाका कितें दिसता की कम्युनिटी म्हणून ह्या सगळ्या कम्युनिटीची जर काळजी घेतली जाल्यार म्हाका दिसता की शांततेन सगळे रावतले. हे जे केसीस आसा ल्हान भुरग्यांचेर अटॅक जावप हे बी सामके बंद जातले. हांव उलट म्हणटा की ते प्रोटेक्ट करतले. कारण पयलीं कशें आसतालें की एरियेन कोणी चोर आयलो, कोणी आयलो जाल्यार ते भोगताले. सो प्रोटेक्शन आसा, गार्डिंग आसा, सगळे ते करता. आनी हळू तेंचें पॉप्युलेशन कशें कमी जातलें हें आमी पळोवचें पडटलें. आतां तुमकां सांगता की अचानक जर तुमी कुत्रे कितें केलें, मारून उडयले सगळे, गव्हर्मेंटान एक दीस हें केलें की सगळे कुत्रे मारून उडोवया म्हणून, कितें जातलें, कितें जावंक शकता, कुत्र्यांचेर सुद्दां जगणारे थोडे प्राणी आसा. म्हणजे गांवांनी जर पळयलें जाल्यार बिबटो वाघ, ओके, पणजे सारके शहरान भितर कुत्र्यांच्या जिवाचेर कोण जगता तुमी जाणा, अजगर. पणजेन अजगरांची संख्या खूप आसा आणि ते व्यवस्थित ते जगता कारण तांकां इझिली खावपाक कुत्रे आनी कुत्र्याचे पेटे मेळटा. म्हणजे
पणजेन भितर अजगरांचे पॉप्युलेशन आता वाडपाक लागला, कित्याक लागून कारण कुत्र्यांचे पॉप्युलेशन वाडटा. सो व्यवस्थित निसर्गान थंय आपलो बॅलन्स केला. पूण थंय कोणे तरी जर आता एक डिस्टर्बन्स जालो, समज कुत्रे गव्हर्नमेंटान समज काडून व्हेले जाल्यार हे अजगर जे आसा हे मागीर सांगपा येना फुडें की सोदीत सोदीत खंय पावतले किंवा आनी कोणत्या तरी प्राण्यांचेर अटॅक करपाक शकता. म्हणजे किंवा बिबटो वाघ म्हणटा की आता बिबटो वाघ सगळ्या गांवांनी भोंवपाक लागला. कित्याक लागला? कारण स्ट्रे पॉप्युलेशन वाडला. कारण पयलीं तांकां गांवांत तितले खावपाक मेळनाशिल्ले, पूण आतां कुत्रे किंवा माजरां किंवा दुकर, काही गांवांनी दुकर अशे तांकां इजिली तांची संख्या वाडल्या कारणान तांकां खावपाक मेळपाक लागला. सो इम्बॅलन्स जावंक शकता. सो आमी काळजी घेवपाक जाय की खंयच्याच गोष्टी चड जाली, खंयची गोष्ट कमी केली कांयच करूना, किंवा एखादा जनावरच आमी काडून उडयले तर हेका तेका सोल्युशन ना. निसर्ग सोल्युशन काडटा. फक्त आमी आपल्या कम्युनिटी आमच्या एरियेन भितर म्हणजे खुबशे लोक म्हणटा न्ही की नॉनव्हेज खावप की ना, होय ताजेर प्रश्न येता. सो ताजेर एक सुंदर उदाहरण आसा की लोक म्हणटा की वॉट इज हार्मोनियस. हार्मोनियस म्हणजे कितें? सगळ्या खातीर बरें कितें आसा ते आमी करचें पडटलें. ओके, कारण प्रत्येक गोष्ट जी आसा ही सगळ्या खातीर बरी जाता अशें ना. लक्षात आयलें? म्हणजे तो व्हडलो विशय आसा. पूण म्हाका अशें दिसता की आमी त्या त्या गोष्टीन त्या त्या सिच्युएशनान कितें फायदेशीर आसा सगळ्या खातीर, म्हणजे फक्त आपल्या खातीर न्ही, की सगळे एकूण त्या एरिये खातीर कितें फायदेशीर आहा हेजो प्रयत्न. म्हणजे प्रत्येक कडेन सिच्युएशन वेगळें आसा, पूण सादारण हो ताका लागू पडटा रूल अशें. बरोबर सर, तुम्ही म्हणजे हळूच फूड चेनीच्या विशयान हात घातलो. म्हणजे आमी त्या फूड चेनीक खंय लुडबूड करचे ना. लुडबूड करीत जाल्यार तेजो विपरीत परिणाम जावपाक शकता. फुडें वयता आसतना उदो एकदा आमी त्या विशयाक स्पर्श केलो. म्हणजे गायीचें उदाहरण दिता आसतना आमच्या हिंदू धर्मान भितर गायीक देवता मानता. हे बरोबर आसा, धार्मीक दृष्टिकोन आसा बरोबर, पण तेका वैज्ञानिक दृष्टिकोन कितें आसा काय? तुमकां सांगता, जर सस्टेनेबिलिटी म्हणजे कितें की ह्या पृथ्वीचेर आमकां रावन कमीत कमी ह्या पृथ्वीक किंवा ह्या निसर्गाक त्रास दिवन आमकां आमचे सगळें करपाक जाय. तर हेजें ज्वलंत उदाहरण म्हणजे कितें की गोवंश. लक्षात आयलें की पयलीं मनशान अशें चिंतलें आसत की गोवंश जर आपल्या लागीं आसा, गाय आसा, जाल्यार तातूंतल्यान आपल्यो कितल्यो गोष्टी भागता. म्हणजे जशें आपल्या हिंदू धर्मान तिका मान आसा, देव मानता, 33 कोटी देव आसता म्हणटा आमी. पूण जर शास्त्रीय वैज्ञानीक विचार केलो जाल्यार तुमी विचार करा की पयलीं कशें आसतालें की गायी पासून जन्मा पासून मरणा पर्यंत सगळ्यो गरजो ही एक गाय आमकां पुरोवपाक शकताली. म्हणजे कितें तर तातूंत भितर गायीचें दूध आसा. म्हणजे आमी सदांच म्हणटा की आवय नंतर खंयचें दूध जर आमकां चलता पचता जाल्यार तें गायचेंच आसा. सो दुधाचो प्रश्न किंवा हे आशिल्लो तो मिटू शकता. ताच्या नंतर शेण आसा, हातूंत भितर शेण जे आसा हे म्हणजे घराची जमीन सारोवपाकूय जालो, शेणीय जाताली, म्हणजे तातूंत इंधनूय आयलें. तर वेगळे वेगळे म्हणजे तातूंत भितर शेतीसाठी गाय किंवा जो बैल आसा हाजो शेतीसाठी उपयोग किंवा शेणाचो खत जाताले. गोमूत्र आसा ताजो औषध म्हणून वापर जातालो, कीटकनाशक म्हणून वापर जाता. लक्षात आयलें? तर अशें म्हणजे दूध सोडून सुद्धा गायचे आमच्या खातीर उपाय म्हणजे उपयोग जे आसा किंवा आमच्या जिवना खातीर जे उपयोग आसा हे खूप आसा. म्हणजे आता तर गायच्या पासून खत निर्मिती वेगळे वेगळे म्हणजे वेगळ्या वेगळ्या कॅन्सर सारख्या हाजेर सुद्धा गायच्या गोमुत्रापासून वेगळे आता औषध आता. पण त्याच्या पयलीं सुद्धा की अशें जातालें की गायचे जिवनान भितर गाय मरेपर्यंत न्ही, मेल्यानंतर सुद्धा गायचे उपयोग जातालो. म्हणजे कितें तर प्रत्येक गांवान वेगळ्या वेगळ्या जे काम करपी लोक आशिल्ले तातूंत भितर गाय मेल्यानंतर खुबशा गांवांनी अशी पद्दत आसा की ताजे चामडे काडून व्हरतात. सो ताच्या पासून चामड्या पासून जे कितें वाद्य आसत किंवा आनी कितें आसत तेंय जातालें. लक्षात आयलें? म्हणजे गायचो उपयोग गाय आसा पर्यंत न्ही, मेल्यानंतर सुद्धा अशी पद्दत आशिल्ली. आता जे पारसी कम्युनिटी जी आसा जी भारतान आता सामकी नामशेष जावपाक लागल्या, तांच्यान आसा की जर जनावर मेले त्यांच्या घरातले
आणि मनीस सुद्धा जर मेलो जाल्यार ते कितें करताले की दोंगरार व्हरून ताजे डेड बॉडी उडयताले आणि मागीर गिधाडां ते खाताली अशें. सो तांचे वेगळी पद्दत आशिल्ली, म्हणजे मेल्या नंतर सुद्धा ताजो उपयोग जाता. सो अशे वेगळे वेगळे निसर्गाचो हे करपी तसो तो गाय जी आसा ही म्हणजे आमच्या जिवना खातीर जशी उपयोगी आसा आणि कमीत कमी निसर्गाचो ऱ्हास करपी. म्हणजे कितें तर तुम्ही विचार करा की कुत्रे आसा हे खुबशे वन्य प्राण्यांक मारता. म्हणजे कुत्रे आसा हे कोणाक मारता, जर तांकां एक समज मोर सापडलो, मोराक मारून उडयता कुत्रे. तांचे इन्स्टिंक्ट आसा हंटींग, लक्षात आयलें. दुसरो खंयचोय प्राणी जर कुत्र्यांक मेळ्ळो, वाघाचो पोर सुद्धा जर बारीक मेळ्ळो जाल्यार कुत्रे सगळे मिळून ताका मारता. काटांदराक मारता, आमकां केसी येता, माकडांक मारता कुत्रे, लक्षात आयलें. माजरां तशी, माजरां चडशी जिवाण्यांक मारता. पूण गाय असो प्राणी आसा, एकूच प्राणी जो दुसऱ्याची कितें करिना, हत्या करिना कारणा शिवाय. ग्रुप जमलो आणि गायन बेश्टे कोणाक मारलो अशें खूब कमी जाता. आता शहरांनी अश्यो गोष्टी लावपाक लागल्या, कारण शहरांतली गोरवां कितें खाता, नुस्तें सुद्दां खावपाक लागल्या. म्हणजे आयकून सामकें अजाप दिसता. पूण फोंडा मार्केटान सुद्दां हांवें पळयल्लें आसा की नुस्त्या मार्केटान बैल बी व्हडले व्हडले आहा ते बरें नुस्तें खातात, लक्षात आयलें. तेंच्यो संवयी बिगडटा. हॉटेला भायर रावता आणि जे पार्सलाच्यो पिशव्यो उडयता तर प्लास्टीक खावपाक लागले गोरवां. तर अशें संवयी बदल्या कारणान काय जाता. पूण निसर्गता हांव जर पळयलें की सगळ्यान निसर्गाचो समतोल राखून जर वेवसाय करपाक जाय जाल्यार गायी सारको दुसरो प्राणी ना अशें. ठीक. आता तसो एक महत्वाचो आणि तुमच्या जिवाळ्याचो प्रश्न विचारता की लोकां भितर सरप पयलो स्नेक, खंयचो स्नेक पयलो की एक म्हणजे पहिले भंय दिसता आणि भंयान तांकां मारून उडयता, किंवा काही जण ऑनलायन व्हिडिओज पळयता आणि तो रेस्क्यू करपाक म्हाका जमता म्हणून डायरेक्ट ताका हात घालता आणि थंयच्यान कडे काडपाचो प्रयत्न करता आणि तितून जे घडपानाका ज्यो गजाली बीन जाता. सो हेजेर तुमकां कितें म्हणपाक जाय? म्हाका कितें दिसता की म्हणजे दोन्ही आसा. आमचो सापा बद्दलचो भंयूय वचपाक जाय, पूण चुकीची माहिती किंवा चुकीचं एक्शनूय जावपाक जायना, लक्षात आयलें. तर साप म्हणलें की भंय आसा. थोड्यांक वीट येता, किळस येता, थोड्यांक भंय दिसता, थोड्यांक आवडटाय बी साप. अशें खूब कमी आसता. म्हाका दिसता 100 एक 2 जण एक कोणी आसता की जाका साप आवडटा किंवा हे रेप्टायल्स सरपटणारे प्राणी आवडटा. सो अशा वेळार म्हाका अशें दिसता की सायंटिफीक, वैज्ञानीक, शास्त्रीय, रॅशनल, लॉजिकल असो जर ताच्या कडेन जर उत्तर सोदपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता की सापा बद्दल माहिती घेवप गरजेचें आसा. माहिती घेवप म्हणजे कितें, प्रत्येक जण काय साप धरपाक शिकू शकना, पूण माहिती घेवप म्हणजे कितें की बेजीक गोष्टी आमी सापा पासून वाचपाक कितें करू शकता. आता तुम्ही विचार करा, गोंयान भितर पयरूच एक म्हाका फोन आयलो आणि म्हाका म्हणपाक लागलो आमगे घरा कडेन भायर म्हणपाक रस्त्याक कुसरो मायनोळा रसल स्वायपर. म्हणल्यार रस्त्यार आसा जाल्यार आमी धरू शकना ना, तो वयता म्हणपाक लागलो. पूण बेश्टोच कित्याक फाल्यां राती येत कोण आमची भुरगीं म्हणपाक लागले भोंवता, पांय पडलो जाल्यार चाबून मरो शकता, बेश्टोच कित्याक तूं येना जाल्यार आपूण मारता म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें पळय रस्त्यार आसा तो, आमी धरपाकूय येवं शकना. हांव म्हणलें आयलो जाल्यार धांवणयता ताका जाय जाल्यार. ना तें धांवणोवपाचें ना, आमकां म्हणपाक लागलो एक तर ताका हांगा काडून व्हरपाक जाय नाल्यार आपूण मारतलो, कित्याक आमकां जिवाचो भंय आसा. सो म्हाका मागीर त्या वेळार मातसो राग आयलो, पूण हांवें थंडपणान तितलेंच ताका सांगलें. म्हणलें तुका खबर आसा जिवाचो भंय जेका तूं म्हणटा, कुसरो मायनो किंवा सोरोप, जिवाणे, गोंयान कितले लोक दर वर्सा साप चावून मरता? हार्डली 4-5 लोक मरता. केसीस खूब जाता, 1,500 केसीस जाता साप चावपाक, पूण मरता कितले लोक? 2, 3, 4 बी अशे मरता. ते सुद्धा चुकीची माहिती असल्या कारणान मरता. हांवें म्हणलें ना तुजो भुरगो म्हणलें कितें तुजी भुरगीं आसा? ना एकटो 8वेक आहा म्हणपाक लागलो आणि एकटे चली आहा ते म्हणपाक लागलो 11वेक आसा. ओके. हांवें ताका म्हणलें तुका म्हणलें खबर आहा तुजे रस्त्या सायडीकूच घर, गोंयान म्हणलें रस्त्यार एक्सिडंट जावन लोक कितले मरता जाणा? 365. 24 तासांक एक मरण आसा गोंयान. 365 लोक म्हणलें गोंयान रस्त्यार मरता गाडयेक.
तुवें रस्त्यार वचपाचें सोडलें तर गाडी दिसता तेका मारता, ओके, किंवा एक्सिडंट जालो कितें, किंवा तूं आतां म्हणलें तुजो भुरगो फुडें वतलो तेका म्हणलें मोटरसायकल घेवन दिवपा ना, स्कुटर घेवन दिवपा ना, तेंच कित्याक लागता हांगा म्हणलें तेच की इतले लोक दर वर्सा रस्त्यार मरता पूण रस्तो आमकां डेंजर दिसना, आमी गाडी चलोवपाची सोडिना आमी, पूण जिवाणी मात्र आमकां डेंजर दिसता, जी हार्डली 2-3-4 लोक मरता. पूण आमी कितें करता, जे लॉजिकल आसा रस्त्यार वयतले जाल्यार आमी कितें करता, गाडी योग्य चलोवपाक शिकता, ट्रॅफिक रुल्स फॉलो करता, लक्षात आयलें, सदांच लक्ष आमच्या रस्त्यार दवरता, मोबायल वापरना, हेज्या पासून आमकां रस्त्यार इतले डेंजर असले तरी आमचें रक्षण जाता. ओके, सो तशेंच सापा बाबतींत आसा. मान्य आसा की सगळ्यांक भंय दिसता, पण योग्य तेजी जर माहिती घेतली, सापा पासून रक्षण कशें करप, साप घरान आयल्यार कितें करप, म्हणून हांव सदांच म्हणटा की रेस्क्यू पेक्षा फर्स्ट रिस्पॉन्स हो जास्त इम्पॉर्टंट आसा. रेस्क्युअर आसाच, पूण जो पर्यंत रेस्क्युअराक आपयना तो पर्यंत रेस्क्युअराचें कामूच ना. म्हाका आतां आमकां वर्साक 5,000 कॉल येता, म्हाका ह्या 5,000 जण आपयता म्हणून हांव पावता साप धरपाक. जर म्हाका आपत ना लोकांनी जाल्यार म्हाजो उपयोग कितें, हांव घरा कडेन बसून रावतलो, हांव साप जिवाणी धरपी म्हणून. सो हांगा महत्वाची भूमिका कोण करता, जो म्हाका आपयता, द कॉलर, रेस्क्यू करपाक. सो माहिती घेवप, कारण हे कित्याक शक्य जालें, कारण चडांत चड लोकांनी माहिती घेतली सापा बद्दल, तेका मारून काय उपयोग ना, त्यापेक्षा रेस्क्यूअर येतलो आनी ताका खंय तरी धरून भायर सोडटलो. हे जे आसा हेका 2 गोष्टी, एक तर माहिती घेवपाक जाय चडांत चड सापांची, प्राण्यांची माहिती, आणि अवेअरनेस. अशा कार्यक्रमांतल्यान आमकां हळूहळू माहिती मेळटा की बाबा खंयच्याय सिच्युएशनाक कितें करप हें आमकां हळूहळू कळपाक जाय. जाल्यार म्हाका दिसता की रेस्क्युअराक आपोवपाची सुद्दां गरज ना, तो आपल्या आपूण कितें तरी ताजेर उपाय काडूंक शकता. अशें एकदम बरोबर सर. फर्स्ट रिस्पॉन्स आमचो, आमी पयले पळोवपी आसतात जिवाण्याक सुद्दां, सो आमची रिएक्शन कितें आसतली तें सगळें डिपेंड करता. फुडें वयता आसतना उदळ तसो कुत्र्यांक हेट करप ना, किंवा जी स्ट्रे एनिमल्स आसा तांकां हेट्रेड करप ना, तांकां त्रास दिवप ना, किंवा तेंचेर राग करप ना अशें म्हटलें. तेकाच जोडून की राग न्हू पण थ्रिलिंग कितें तरी करपाचें आसता, की शेड्ड्याक धरलो आनी तेजे तोंडान कितें तरी घातलें आनी ताका भिरकयलो, कुत्र्याच्या शेपडेक फुगट लायल्यो, किंवा होळी येयली सगळ्यांक पेंटून दवरलें, कुत्र्यांक पेंटयलें आनी माजराक पेंटयलें, अशें सगळें करता ते. किंवा फातर मारले वयता आसतना असो टक केलें, कुत्रो न्हिदलेलो आसा तेजे सायडीक अशी भडक करून उडी मारली, आवाज केलो, ताका उठून घातलें, डिस्टर्ब केलें. सो हे कितें योग्य अयोग्य कितें म्हणपाक सोदता? हय, म्हणजे म्हाका दिसता भुरग्यांक सुद्दां हेजें उत्तर खबर आसा की हें चुकीचें आसा, पूण मस्ती मजा म्हणून करता खूब फावटी. फक्त कितें आसा की आमची मस्ती किंवा मजा हाजी लिमीट आमी केन्ना क्रॉस करता हे आमी आमच्या लक्षांत घेवपाक जाय. काहीशी मस्ती मजा आमी सगळ्या बरोबर, जशें आपल्या फ्रेंडा वांगडा आमी मस्ती मजा करता, पूण केन्नाय मागीर ते मस्ती मजा चड जाली जाल्यार मागीर फ्रेंड तेजो उत्तर दिता आमकां, म्हणजे झगडी जाता थोडक्यान. तशेंच प्राण्यांच्या बाबतींत आसा की प्राणी एक्चुअली खूब सोंसता. जे प्राण्याक आमी त्रास केलो जाल्यार खूब सोंसता, पूण एक लिमीट आसता. आणि तुमकां अशें दिसता की प्राण्यांक कळना, तुमी जर 4 कुत्रे न्हिदलेले आसा 4 कडेन, तुमी एकट्या कुत्र्याचेर फातर मारलो आयज, परत त्याच कुत्र्याक दुसऱ्या दिसा तुवें भिश्टयलो, तुमकां कितें दिसतलें, तो प्राणी तुमचेर फाल्यां अटॅक करूं शकता. पूण ते 4 जे कुत्रे आसा त्या एरियेन ते सुद्दां ते पळयत आसता, दे नोट एवरीथिंग, ते सुद्दां ते पळयता की हो मनीस म्हाजे आमचे कडेन कसो वागता, बिकॉज दे आर ऑलवेज इन पॅक्स. इंडिव्हिज्युअल केन्ना कुत्रो विचार करता, जेन्ना तो पोसलेलो असता तो आपलो विचार करता आपलो कोण आसा आणि तो आपल्या फॅमिलीक आपलो पॅक मानता. पूण जेन्ना रस्त्यार कुत्रे असता, रस्त्यार खंयचे जनावर असता, हे जनावर ते पॅक म्हणजे आपल्या कुटुंबान असता, सो सगळ्यांक ते नोट जाता. सो शक्य तितल्या आमकां पयलीं हे कित्याक जातालें चड, कारण आमच्या एंटरटेनमेंटाची साहित्यात नाशिल्ली. सो ल्हान भुरग्यांक कितें तरी मस्ती म्हणून हे आसतालें, पूण आतां आमकां आमच्या करमणुकीची खूब साहित्य आसा. सो दुसऱ्याक कमीत कमी त्रास दिवन आपल्याक मजा घेवपाक आमी ट्राय करपाक जाय, किंवा शक्यतो न त्रास दिवप, कारण खंय तरी आमकां हेजी परतफेड आमकां घेवची पडटली.
कारण कशें आसता आमकां दिसता सादीशी गोष्ट आसता म्हणून, पूण ते फुडें वचून मागीर व्हडलें कितें जावंक शकता, ताजो त्रास जावंक शकता त्या प्राण्याचो. हे शक्य तितले आमच्या खातीर म्हणजे बाकी कुत्र्या खातीर आनी जनावरां खातीर आसाच, पूण आमच्या खातीर सुद्दां हे आमी न करप हे आमच्या खातीर बरें आसा अशें म्हाका दिसता. बरोबर. आमी आतां तशें शेवटा कडेन पावला. शेवटाक थोडो काळजीचो विशय आसा, म्हणजे रस्त्यार गोरवां एक्सिडेंट जावन पडटा किंवा खंयचेय जनावर आपटून पडलेले आसता, पांय मोडटा किंवा एक एकदां तेंचो जीवूय वयता. तर त्या वेळार आमी कितें करपाक जाय, म्हणजे कोणाक संपर्क करप किंवा नेमकें कितें करचें आमी तेन्ना? हय, म्हणजे हो जसो हांवें मुद्दो मांडलो की फर्स्ट रिस्पॉन्स व्हेरी इम्पॉर्टंट, व्हेरी इंटरेस्टिंग, खूप महत्वाचो मुद्दो आसा की फर्स्ट रिस्पॉन्स म्हणजे कितें. जसो आमकां आतां खबर आसा की रस्त्यार मनीस जर इंजर्ड जावन पडलो, जखमी जालो जाल्यार सादारण लोकांक खबर आसता की एम्ब्युलन्साक आपोवप, हें आसा तें आसा, त्या वेळार ताका सायडीन काडप. हें तर म्हाका अशें दिसता की हेज्या पेक्षा चड जनावरां आमच्या रस्त्यार किंवा मरता. खुबशे लोक म्हणटा की आमी ही जनावरां आमकां कित्याक त्रास करता, आमी तेंचे कितें वायट केलां, असो बेजीक प्रश्न सगळे जर तुमी आतांचे इंटरव्यूज आनी सगळे जे मिडिया स्पेशली जे लोकां कडल्यान इंटरव्यू घेता, खंय अशें कितें घटना जाली, आमी हेंचे कितें वायट केलां. तर तुमकां एक 2019 आमी जो सर्वे केल्लो ताजेर आमकां अशें धक्कादायक लक्षात आयलें की गोंयांत भितर दर वर्सा सादारण 40,000 जनावरां मरता रस्त्यार गाडये पोंदा येवन. तुम्ही जर विचार केला जाल्यार ताजें उत्तर आसा की तुमी वर्सा 40,000 गोरवां जनावरांक मारता. तुवें मारली काय ना खबर ना, पूण जेन्ना जनावरां विचार करता तेन्ना किंवा जनावरांचो विचार करता तेन्ना आमी मनीस आनी जनावरां असो डायरेक्टली तातूंत भितर दोन फरक जाता. सो विचार करा तुम्ही की इतल्या व्हडल्या प्रमाणात जर जनावरां रस्त्यार मरता आसत एक्सिडेंट जावन जाल्यार तातूंतली काही वाचता. तुम्ही जर अशें आतां रस्त्या वयल्यान वता आनी एक जनावर तुमकां रस्त्यार दिसलें जाल्यार एक एकदां अशें जाता की तें जनावर जिवंतूय आसता. म्हणजे कितें तांकां लागलेलें आसता, ताका हालपाक जायना, पूण ताज्यान जीव आसता. आतां अशे टायमार कितें करप, कितें दिसता, शक्यतो म्हाका दिसता की ते जनावरांक हात लावपाक वचप ना, कारण खुबशे फावटी जखमी जनावर हे चड रागीट आसूं शकता, आमचेर अटॅक करूं शकता, कारण ताका ऑलरेडी ताका कितें तरी त्रास जाता. सो एज अ सिटीजन आतां आमी ल्हान आसा, आमच्या वांगडा जर कोणी व्हडले आसा जाल्यार तांकां सांगून ट्रॅफिक मातशी आडोवन जर लोकांनी थंय मदत करून ते जनावरांक सायडीन काडले एक फायदो जावंक शकता. दुसरो आसा कितें की आतां तुमी कोणाक कॉल करप, तुमचे कडेन कोण जर रेस्क्युअराचो नंबर आसा जाल्यार ताका तुमी कॉल करूं शकता. तुमचे कडेन एम्ब्युलन्स 108 नंबर खबर आहा न्ही सगळ्यांक, तुमी 108क सुद्दां कॉल करूं शकता. गोवा गव्हर्मेंटान कोरोना नंतर गोवा गव्हर्मेंटान कितें केलें की 108 हो नंबर जसो सगळी इमर्जन्सी आसा ताका आसा तशें एनिमल रिलेटेड इमर्जन्सीक सुद्दां 108 नंबर हो एप्लिकेबल आसा. तेंचे कडेन आमचे सगळ्यांचे नंबर, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट यांचे सगळ्यांचे नंबर दिल्ले आसा. सो वन्य प्राणी आसत, गोरवां आसत, कितें खंयचोय प्राणी जर जखमी अवस्थेत रस्त्यार सापडलो जाल्यार तुम्ही 108क कॉल करू शकता, पोलिसांकूय कॉल करू शकता. इवन फायर फोर्सीस, फायर डिपार्टमेंट जे आसा तांकांय कॉल करू शकता, 100 डायल करू शकता तुम्ही पोलिसांक, किंवा 108 हो बेस्ट जेचे कडेन नंबर ना. लक्षात आयलें. आणि एक मात करचें पडटा की 108 जेन्ना जोपर्यंत मदत येना तोपर्यंत कोणी तरी रावपाची गरज आसा, कारण खुबशे फाटी कितें जाता की जखमी प्राणी जो आसा हो जास्त डेंजरस जाता. तुम्ही आता बिबट्या वाघाक समज गाडी मारली आणि तो सायडीन वचून पडला, तो थोड्या वेळान जेन्ना उठता तेन्ना आसपासच्या लोकांक तो चावू शकता, खंय तरी गांवांत वचून तो अटॅक करू शकता. आमच्या खातीर सुद्दां हे सोयीचें ना. लक्षात आयलें. आणि जखमी जी जनावरां आसता, स्पेशली आता माकड जखमी जावन सायडीक पडलो आणि थोड्या वेळान जर ताका कोणेच पळोवना जाल्यार तो कितें जाता, एक तर उठोन खंय तरी वयता नाल्यार थंयच मरता. जाल्यार तेज्या पासून रोगराई सुद्दां पसरूं शकता जर तेजे कोणेच काय अटेंड करूं ना आणि तो आमच्या घराच्या आसपास खंय तरी मेलो जाल्यार तेज्या पासून तेज्या आंगान जे भितर सगळे व्हायरसीस हे आसा ते थंय स्प्रेड जावंक शकता.
सो आमच्या खातीर सुद्धा प्राण्यांची मदत करप हे आमच्या खातीर सुद्धा तितलेच गरजेचे आसा. सो हे याद दवरा तुम्ही की जखमी किंवा रस्तो क्रॉस करता जरी प्राणी तातूंत भितर बेसिक गोष्टी आसा. एक म्हणजे कितें, तुम्ही जर ट्रॅफिक रुल्स फॉलो केले, स्पीड फॉलो केली जाल्यार खूबसो फायदो जाता. बारीक सारीक गोष्टी आसा. एक माकड जर तुम्ही रस्त्या वयल्यान तुमच्या गाडये वयल्यान ट्रॅव्हल क्रॉस केलो जाल्यार तुम्ही सदांच याद दवरा आणि 4 माकड आसतले रस्तो क्रॉस करता. सो एक माकड गेलो जाल्यार तुम्ही सदांच याद दवरपाक जाय आणि माकड आसतले तुवें स्लो करपाक जाय, हेवटेन तेवटेन पळोवनूच वचपाक जाय. खूबसो फायदो जाता. आनी चडशे माकड आसता एक ग्रुपान आसता. लक्षात आयलें? तर अशे थोडे बेसिक गोष्टी आसा तातूंत भितर आमकां ताचो फायदो जावंक शकता. ठीक आसा. म्हाजे कडले तसे प्रश्न सोंपला. भुरग्यांक कोणाक कितें विचारपाचें आसा, कितें प्रश्न आसा जाल्यार विचारपाक हरकत ना. एक मिनटाचो वेळ आसा आमचे कडेन. आता जे खुबशे प्रश्नांची उत्तरां आमी कवर केली, तितून भितर ना एखादे समज उरले ना म्हाका अशें अशें जालें म्हाजे कडेन, मागीर हांवें कितें करूं, अशें कोणाक जर प्रश्न आसा जाल्यार विचारपाक हरकत ना. वासुदेव. हा ठीक आसा. सरा कडेन मागता की शेवटचे काही गजाली कन्क्लूड करपा खातीर उलोवप कशें. एक्वेरियम जे असता पळय सगळ्या घरांनी असता, तेचेर काही काळजी घेवपाक जाय की एक्वेरियम स्पेशली जर म्हणलें चडशा घरांनी कॉमनली आमी पाळटा. तर एक्वेरियमाची जर योग्य काळजी स्वच्छता घेवना जाल्यार फंगस बरेचशे स्प्रेड जावपाची चान्सीस आसता. लक्षात आयलें? कारण कशें आसता की जे नुस्तीं जी थंय रावता आणि तांकां खंयच्याय प्राण्याक हेल्दी रावपा खातीर कितें जाय पडटा, 2-3 गोष्टी. एक म्हणजे योग्य आहार, ओके. दुसरें म्हणजे तेंचे हॅबिटेट. आतां नुस्तें आसा जाल्यार तेंचें उदक हें सदांच क्लीन आसपाक जाय. आनी तिसरें आसा तें तांकां सूर्यप्रकाश. आतां सूर्यप्रकाश हो एक्वेरियमान मेळना, पूण ताच्या खातीर जे कितें करपाक जाय, लायट आसत किंवा UV लायट आसा, जें कितें आहा तें वॉटेवर तें करपाक जाय, पूण तें स्ट्रिक्टली फॉलो करपाक जाय. हांव तर म्हणटा ते इट इज नॉट हेल्दी ज्यांचे घरा ल्हान भुरगीं बी आसा, कारण ती हात घालता केन्ना केन्ना, ते आमी तेजी काळजी घेवची पडटली. पूण एक्वेरियम जे आसा त्यातल्या त्यात जे तातूंत भितर स्पेशली आमी नुस्तीं जी मेळटा हातूंत भितर दुकानांनी तीच घालपाक जाय. परत आमच्या एरियेंतले व्हाळांची खंयचें नुस्तें बरें दिसलें म्हणून थंय घालप ना. खुबशे जाण दवरता ना न्ही, पूण ती हेल्दी उरना थंय आणि ती तातूंतल्यान मागीर आपल्या तातूंतल्यान स्प्रेड करूं शकता. मिक्सूय करप ना, म्हणजे लोकल नुस्तें आणि एक्झॉटीक नुस्तें हें मिक्स केलें जाल्यार परत तांची रोगराई स्प्रेड जाता. सो हे आमकां काळजी घेवपाक जाय. म्हणजे स्वच्छता मुख्य आसा. स्वच्छता, उदक बदलप आसत किंवा जे कितें आसा ऑक्सिजन हे तें, कारण जर तेंचें आरोग्य बरें उरुना तांकां रोग जाता. ते रोग मागीर आमकां येवं शकता, कारण घरान भितरूच आसता आमच्या अशें. सो विषय तसो म्हणजे पळोवपाक गेल्यार खूब व्हडलो विशय आसा की प्राणी असो म्हणलो की तातूंत भितर हांवें म्हणलें तशें की प्राणी म्हणलो की आतां एकाच प्राण्या पुरतो मर्यादीत ना. जसो हांवें म्हणलो की डॉमेस्टीक एनिमल्स आसा तेंचो वेगळोच एक स्वतंत्र तांचे एक वेगळे तेजेर उलोवपाक शकता, तो विशयूच वेगळो आसा. वन्य प्राणी आसा, एक्झॉटीक एनिमल्स आसा, आणि तातूंत भितर सगळ्यात जो असो प्राणी आसा जो हरशी तो वन्यूच आसा, पूण तो मनुष्या वांगडा रावता. आणि सगळ्यात चड आता जेचो त्रास जाता तो म्हणजे स्ट्रे एनिमल. लक्षात आयलें? सो म्हणजे हांव खुबशे फाटी सांगता की स्ट्रे एनिमल्स हे अशे आसा की ते धड जंगली ना, धड ते घरगुती डॉमेस्टिकूय ना. तुम्ही जर विचार केलो जाल्यार म्हाका अशें दिसता की पयलीं कुत्रे आसा, हे कुत्रे कितें करता, मनशाच्या लागीं रावता. सो तांकां चडशे कुत्र्यांक खावपाची पोटाची चिंता नासता. सो मागीर कितें जाता, एकदां पोटाची चिंता मिटली की बाकीच्यो गोष्टीचो अख्खो टायम आसा तो मागीर मस्ती करपाक वता.
मनशा भशेनूच आसता तेंचे. सो पयलीं कुत्रे कशे आसताले, खंय तरी हॉटेला कडेन गेले, थंय खाले, हेवटेन खाले, तेंचे जागे आसताले. सो दीसभर तेंचो जेवण सोदपाक टायम वयतालो, उपाशी पडनाशिल्ले, खावपाक मेळटालें तेंकां, कोणें हें घातलें कोणें घातलें. सो तातूंत ते बिजी उरताले. आतां कितें जाता, हांवें जशें म्हणलें की फिडींग हे प्रमाणान जाल्ल्या कारणान कितें आसा की दिसाक 2 टायमार भरपूर जेवण मेळटा, बाकीच्या टायमार कितें करप. सो मागीर हे सगळें एक तर तेंचें मेटींग वाडटा, म्हणजे पॉप्युलेशन वाडटा, आनी दुसरें अटॅक करप किंवा ग्रुप्स करप आनी हंटींग इन्स्टिंक्ट तेंचे भितर आसता. सो ती एनर्जी खंय तरी वचपाक जाय, सो मागीर ते करपाक लागता. सो म्हाका अशें दिसता की तेजेर मातसो आमकां कंट्रोल करचो पडटलो. कित्याक सगळ्यात चड आतां हेज्या फुडें जे आसा हे स्ट्रे एनिमल्स जे आसा हांचो आमकां त्रास जावपाक लागला ऑलरेडी. तातूंत भितर मेन आसा तातूंत कुत्रे, माजरां आनी पारवे, कबूतर ही जी आसा तांचो आमकां फुडें त्रास जाता. आतां थोडे जाण लोक कितें आसा, बोवाळ घालपाचो म्हणून गोरवांचेरूय घालता की स्ट्रे गोरवां रस्त्यार भोंवता, एक्सिडंट जावन लोक मरता. पूण लोकांनी काळजी जर घेतली, आमी एक्सपेक्टेड रावपाक जाय. गोरवां सायडीक जर रावले अशी जाल्यार आमकां पयलींच कळपाक जाय की आमी स्लो वचपाक जाय. एखादें गोरवां सहज येवंक शकता रस्त्यार. हें आमकां हळूहळू, म्हणजे आमी एक्चुअली जेन्ना 2019 रोड किल सर्वे केल्लो, आमी आरटीओ जे रोड ट्रान्सपोर्ट आहा तांकां सुद्दां कॉन्टॅक्ट केल्लो की रोड किल्स किंवा एनिमल्स ऑन द रोड हे तुमी तुमच्या अवेअरनेसान इन्क्लूड करा. इवन लायसन काडटना सुद्दां काही तातूंत क्वेश्चन घाला की रस्त्यार जनावरां आहा जाल्यार तुमी कितें करप, अचानक कुत्रो मदीं येयलो कितें करप. हे आमकां हळूहळू आतां आमकां कळपाक जाय. लायसन काडटना ह्यो गोश्टी आमकां हळूहळू कळच्यो पडटल्यो. सो म्हाका अशें दिसता की हो मुद्दो कसो आसा की प्राणी म्हणल्या नंतर आमी ह्या प्राण्यांक सोडून रावूंक शकना. प्रत्येक खंय रावूं आमी, म्हणजे शहरान रावूं, गांवान रावूं, खंय रावूं, आमी प्राण्यां पासून आमची सुटका ना, तांच्या बरोबरूच रावपाक जाय. सो जर तांच्या बरोबर रावपाक जाय जाल्यार आमकां तांच्या बरोबर वी हॅव टू लिव्ह अ हार्मोनियस वे. हार्मोनियस म्हणजे कितें की सगळ्यांचें बरें. हांव अशें म्हणना की फक्त प्राण्यांचें बरें चिंता, मनशाचें बरें जावपाक जाय जाल्यारूय आमकां प्राण्यांची रक्षा करची पडटली. सगळ्यांच्या हातून भितर जर रावतले जाल्यार परत म्हणजे कंक्लूड करतना तितकेंच म्हणटा की सर्वे भवन्तु सुखिनः हो जो आमच्या संस्कृतींतलो, आमच्या धर्मांतलो जो मंत्र आसा ताका बेश्टोच येना. ताका योग्य अर्थ किंवा खंयच्याय हेजो प्राणी जर म्हणलो जाल्यार सर्वे भवन्तु सुखिनः तातूंत सगळें येता. म्हणजे प्राणी आसत, झाडां आसत, मनीस आसत, कोणी आसत, जे इवन निर्जीव म्हणणारे वस्तू आसा, म्हणजे कितें दोंगर आसत. आतांच्या हातून भितर परिस्थिती पळयल्या न्ही की दोंगर आसा, फातर आसा, सगळे नदी आसा, हाजे सगळ्याचे सर्वे भवन्तु सुखिनः आसा जाल्यारूच आमी लॉंग टर्म आमी हांगा सुखी जावंक शकता अशें म्हाका दिसता. देव बरें करूं सर, आमकां खुबशी म्हायती दिली.